जुवारी आग्रो केमिकलाची जमीन जी भाऊसाहेब बांदोडकरान एक्वायर करून तांकां 4 आण्यांक दिल्ली, ही 50 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ही पार्सलायज म्हणल्यार डिवायड करून ती इंडस्ट्रियल पर्पजांतल्यान सेटलमेंट झोन कन्वर्ट करतात अशें म्हणून हांवें बोवाळ मारलो. आनी हे मॉडर्न गोवन हिस्ट्रींतले सगळ्यात व्हडलें स्कॅम म्हूण अशें हांवें ते एसेंब्लीन बोवाळ केल्लो. हे येदें व्हडलें स्कॅम जावचें ना अशें म्हणून म्हाका मुखेलमंत्र्यान एश्युअर केलें. आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलें की आनी जमीन आमी इंडस्ट्रियल झोनांतल्यान सेटलमेंट झोन रुपांतर करूंक दिवचे ना आनी सनद आहा त्यो आपूण विड्रॉ करतलो. हें सगळें ताणें उलयलें. आतां पळयलें जाल्यार काल 1,54,000 स्क्वेअर मीटर जमीन परती टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान कन्वर्ट केल्या. हाचो अर्थ कितें? अश्युरन्सां तुमी दितात पूण दुसरे सायडीन तुमी कुडके करून ती जमीन कन्वर्ट करीत आहा. आनी सगळ्यात व्हडलें स्कॅम, व्हडलो घोटाळो जमनीचो लँड स्कॅम जुवारीचे चालूच आहा आनी आमी ओग्गी रावपाचे हें सरकाराचें एक्सपेक्टेशन. आनी मागीर कितें तरी डायवर्ट करपाक हो इश्यू तो इश्यू हाडप. बेजिकली ही जी जमीन ही गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळपा खातीर इंडस्ट्रियलायझेशन जावचें म्हणून भाऊसाहेब बांदोडकरान जमीन जी बिल्लाक दिली ती 4 आण्याची जमीन आज 1,15,000 स्क्वेअर मिटरांक थंय फ्लॅट विकूंक लागले. सो खंय पावले ते पळय. हें सगळ्यात व्हडलें स्कॅम मॉडर्न गोवन हिस्ट्रींतलें. हें स्कॅम अशें चलचें ना. फाल्यां आमचो जर नवो सरकार आयलो जाल्यार ही जमीन आमी परती गोंयचे जनतेच्या हातांत दितले आनी गोंयचे तरणाटे पिळगेक एम्प्लॉयमेंट मेळपा खातीर एक एव्हेन्यू जो क्रिएट करूंक जाता ते खातीर ही जमीन वापरूंक जाय. ही जमीन फक्त रियल इस्टेट करून ओल्ड एज होम करपाचे खातीर न्ही. म्हळ्यार बेजिकली जे दिल्लीवाले आतां जमनी त्यो घेतले कित्याक दिल्ली पोल्युशन वाडलां आनी गोंयचे जमनीक व्हॅल्यू वाडला आनी गोंयची रुपांतर करपाक व्हॅल्यू वाडला. हें करूंक आमी दिवचे ना. सुवारी म्हणटा तो व्हडलो घोटाळो. सगळ्या मंत्र्यांनी म्हाका एश्युरन्स दिल्ले ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. तांणी तें फॉलो करूंक जाय. हांव एश्युरन्स कमिटीचेर फुडें वतलो, हांव लोकांचे कोर्टान वतलो आनी फायनली जर सरकार आमचो जालो जाल्यार ही जमनीचें रुपांतर आमी रिवर्स करतले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.